नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. वीर बाल दीस हो देशांतल्या नागरिकां खातीर राष्ट्रीय प्रेरणेचो दीस आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लीच्या भारत मंडपमांत आयोजीत केल्ल्या वीर बाल दिसाचे कार्यावळींत ते उलयताले. देशामुखार आनीक कांयच म्हत्वाचें ना आनी हीच साहिबजादाच्या बलिदानाची शिकवण अशेंय तांणी सांगलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी सुपोषीत ग्राम पंचायत येवजणेची सुरवात केली. समाजीक योगदाना वरवीं ग्रामपंचायत पावण्यार पोशणा संबंदीत सेवा दिवप हो हे मोहिमेचो हेत आसा. कार्यावळीचे आदीं प्रधानमंत्र्यांनी वीर बाल पुरस्कार जैतिवंतां कडेन संवाद सादलो. उपरांत जाल्ल्या संचलनाकूय प्रधानमंत्री मोदी हांणी 5वो बावटो दाखोवन मानवंदना स्विकारली. वेगवेगळे भेस केल्लीं भुरगीं आनी चित्ररथांनी वेगवेगळ्या राज्यांची पारंपारीक समृद्धी दाखोवपी हे मिरवणुकेंत वांटेकार जाल्लीं. ह्या सुवाळ्यांत देशभरांतल्यान 3,000 परस चड भुरग्यांनी वांटो घेतिल्लो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज राष्ट्रपती भवनांत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिवन 17 भुरग्यांचो भोवमान केलो. ह्या भुरग्यांक तांच्या अद्भुत कुशळटाय आनी धैर्या खातीर हो पुरस्कार फावो जाला. कला संस्कृताय, शौर्य, नवो उपक्रम, शिक्षण, समाजीक वावर, खेळ आनी पर्यावरण अशा 7 मळांचेर हो पुरस्कार दितात आनी आतां हातूंत विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाचोय आस्पाव केला. ह्या निमतान प्रेक्षकांक संबोधीत करतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी वीर बाल दिसा निमतान साहिबजादा हांच्या शौर्य आनी त्यागाक श्रद्धांजली ओंपली. शिखांचे 10वे गुरू गोविंद सिंग हांच्या धाकट्या पुतांच्या अतुलनीय त्यागाचो आनी धैर्याचो भोवमान करपा खातीर दर वर्सा हो दीस मनयतात हाचेर मुर्मू हांणी भर दिलो. पुरस्कार जैतिवंतांक परबीं दितना राष्ट्रपतींनी तांचें काम असामान्य आनी तोखणाय करपा सारकें आसा अशें सांगलें. तातूंतल्यान दरेकाक अतुलनीय गूण आसात आनी तांची कामगिरी देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक प्रेरणा दितली अशें तिणें सांगलें. संद दिवप आनी भुरग्यांच्या प्रतिभेक वळखप हो देशाचे परंपरेचोच एक भाग अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. ही परंपरा आनीक घटमूट करपाक जाय हाचेर तिणें भर दिलो. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें 2047 वर्सा देशांत भारताच्या स्वातंत्र्याची शतवर्षकी मनयतले तेन्ना हे पुरस्कार मेळोवपी देशाचे प्रबुद्ध नागरीक जातले. अशे प्रतिभावंत चले आनी चलयो विकसीत भारत घडोवपी आसतले अशें तिणें म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जैतिवंतां कडेन संवाद सादलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड फाल्यां जम्मू काश्मीराक भेट दितले. माता वैष्णो देवी विद्यापिठाच्या 10व्या दिक्षांत सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावपाचे आसात. तशेंच ते माता वैष्णो देवी आनी भैरोबाबा देवळांत वचून दर्शन घेतले. भारतीय हवामान विभागान फुडले 2 दीस वायव्य आनी मध्य भारतांत गडगड आनी गारा सयत बारीक ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. अस्तंते कडल्या अडचणीक लागून 27 आनी 28 तारखेक पंजाब, हरियाणा, चंदीगड अस्तंत उत्तर प्रदेश, राजस्थान, विदर्भ, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा, गुजरात आनी मध्य प्रदेश हांगा गारा सयत गडगड मारपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. 30 डिसेंबर मेरेन हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बलिस्तान, मुझफ्फराबादाच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी शिंयाचे ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 4 दिसांत रातच्या वेळार आनी सकाळचें हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, आसाम, मेघालय, ओडिशा आनी राजस्थानात दाट धुकें पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत वायव्य आनी अस्तंत भारतांत उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडटलें आनी उपरांत ल्हव ल्हव 2 ते 3 अंश सेल्सियस देंवतले असोय अदमास हवामान विभागान उक्तायला. ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले नामनेचे मल्याळी लेखक M.T. वासुदेवन नायर हांचें काल रातीं केरळांतल्या काझिकोडांत निधन जालें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी M.T. वासुदेवन नायर हांच्या निधनाचेर दुख्ख उक्तायलां. तांच्या मरणाक लागून साहित्य मळार व्हड लुकसाण जालां अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां. उपराष्ट्रपती तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी तांच्या मरणांचेर दुख्ख उक्तायलां. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.